नमस्कार, पळोवया प्रायम खबरो. दक्षिण गोंयांतल्या झेडपी मतदारसंघाक दिल्ल्या नंबरावेल्यान सरकाराच्या भूगोलाचेर प्रस्न. काय मतदारसंघ गायब, काय दुसऱ्या मतदारसंघात आस्पावीत, काय आसात तशे, पळयात रिपोर्ट. कळंगुटे थळाव्यांनी मोडली 4 दुबावीत डान्स बारां, आनीक 4 डान्स बारां चलतात. आमदार मायकलाचो दावो. पीडीए समारा दितली नोटीस. मायकलान डान्स बार मोडले म्हणून पुलीस कागाळ. बागा कळंगुटे उज्यात 3 शेक जळून काबार. उज्यात 80 लाखांचे लुकसाण. उजो मुद्दाम लायला. प्रकरणाची चौकशी करपाची आमदार मायकलाची मागणी. एनसीपीचे मुखेल फुडारी पक्ष सोडपाच्या वाटेर. एनसीपी लढची ना झेडपी वेंचणूक. पक्षाचे फुडारी केंद्रीय फुडाऱ्यांच्या निर्णयाचेर बेजार. राज्य फुडाऱ्यांनी प्रफुल्ल पटेला कडेन जाली बसका. कळंगुटे तरणाट्याक मारबडे प्रकरणात 2 कॉन्स्टेबल निलंबित. हेड कॉन्स्टेबल पीएसआयची चौकशी. पीआय निलेश राणेक नोटीस. आणि शेगीत 2दा जीपीएल जिखपी धेंपो क्रिकेट क्लबान दवरल्या हॅट्रिकेची मोख. जीपीएल जावचे शारा शारात म्हणटा श्रीनिवास धेंपो. खबरो विस्तारान. शुक्रारा आमी पळयले उत्तर गोंयांतल्या मतदारसंघाची फेररचणूक आनी आरक्षण सरकार पक्षाक फावराद वचपाक कशें केलां तें. आयज पळोवया दक्षिण गोंयांतली परिस्थिती. दक्षिण गोंयांतल्या झेडपी मतदारसंघाक सरकारान दिल्ले नंबर पळयल्यार सरकाराचो भूगोल बरोच गडबडला कसो दिसता. कांय मतदारसंघूच गायब जावन दुसऱ्या मतदारसंघात समाविश्ट केल्यात. कांय आसा तशे आसात. ते कोणाचे आनी कित्याक ताजो हो पंचनामो. पळयात खासा रिपोर्ट. उत्तरेत गुड्डुलेसांवां केली आपलो शेक आशिल्ल्या वाठारांत एकाचे 2 मतदारसंघ करून आनी आशिल्ल्या मतदारसंघाचे नंबर बदलून. दक्षिणेंतय अशीच परिस्थिती आसा. मात उत्तरे परस सरकाराचो भूगोल दक्षिणेत चड गडबडला. मतदारसंघांक नंबर दितना तर सरकार वाटच विसरला. वेळी जातकच बाणावलेचो नंबर, कुडतरी जातकच नावेलेचो नंबर, नावेली जातकच सांवड्डेचो नंबर, धारबांदोडा उपरांत रिवणाचो नंबर, पैंगीण जातकच सरळ सांकवाळ, सांकवाळ कुठ्ठाळे पयल्या नंबरा वयल्यान निमण्या नंबरार. हें इतल्याचेरच सोंपना. कांय मतदारसंघ फोडल्यात, कांय गायब जाल्यात, कांय कडेन उत्तरेंत केलां तशें एकाचे 2 मतदारसंघ केल्यात, कांय हांगाच्यान थंय गेल्यात. देखीक हें पळयात. चिंचिणी फोडले, वेळी घालें, ओर्ली केळशी कारमोणा व्हरून बाणावलें घालें, राशोल काडून कुडतरेंतल्यान राय घालें. फातर्फा आनी बाळी 2 मतदारसंघ जाले गायब. 2 मतदारसंघ घेवन तयार केला बारशे मतदारसंघ. बाबू कवळेकाराचो शेक आशिल्ले मतदारसंघ हाडले 2 वयल्यान एकाचेर. पूण सगळ्या मतदारसंघाच्या बाबतींत अशें जाल्लें ना. कांय मतदारसंघ आसात तश्शे आसात. ते कोणाचे तेवूय आतां पळोवया. ह्या वाठारांनी कोणाचो आमदार आसा तें पळयल्यार सत्य परिस्थिती लक्षांत येता. आसात तश्शे: सावर्डें गणेश गांवकार भारतीय जनता पार्टी, धारबांदोडा गणेश गांवकार भाजप, रिवणा सुभाष फळदेसाय भाजप, शेल्डें निलेश काब्राल भाजप, दवर्ले आवेर्तान फुर्ताद भाजप समर्थक, कोलवा मिकी पाशेको भाजप समर्थक, नुवें मिकी पाशेको भाजप समर्थक, शिरोड्या महादेव नायक भाजप. फोंडें हो स्वतंत्र विशय. तो उत्तरेंतल्यान दक्षिणेंत आयलो आनी मगो भाजपाच्या कोफुसांवांत थंय खूब घुस्पागोंदळ केलो. तो कितें तो आयताराच्या रिपोर्टांत पळोवया. पणजेच्यान आमचो सिनियर रिपोर्टर लौकीक शिलकार. कळंगुटे 4 दुबावीत डान्स बारां शेनवारा थळाव्या लोकांनी कसलीच परवानगी नासतना मोडली. ह्या सुवातींनी डान्स बार चलताले अशें थळाव्यांचें म्हणणें आसा. ही आस्थापनां मोडपा खातीर लोकांनी जेसीबीचो वापर केलो. कळंगुटे आनीक 4 डान्स बारां चलतात असो दावो आमदार मायकलान केला. ह्या 4 बिल्डिंगांक उत्तर गोंय पीडीए समारा नोटीस दिवपाची आसा. ही बांदकामां आमदार मायकलान मोडल्यात अशी कागाळ आस्थापनाच्या धनयांनी कळंगूट पुलिशेन केल्या. कळंगूट वाठारांतल्या लोकांनी शेनवारा थंयच्यो 4 बिल्डिंगो मोडल्यो. जेसीबीचो वापर करून ह्यो बिल्डिंगो मोडल्यो. मोडिल्ल्या ह्या बिल्डिंगांनी डान्स बार चलताले अशें लोकांचें म्हणणें. डान्स बारा आड पुलीस कांयच करिनात म्हूण लोकांनी कायदो हातांत घेवन बिल्डिंगो मोडल्यो. आनिकूय कांय बिल्डिंगो मोडपाच्यो आसात. आयज हें जें तुमी आमच्या फाटल्यान पळयता डेमोलिशन जें चलता तें हें खूब खूब फाटीं जावपाक जाय आसलें. आमचे फाटले एमएलए येवन गेले, तेणें कांयच करूंक ना. आमचो न्यू एमएलए आहा मायकल लोबो, तेणें आतां हें आपल्या हातीन घातलां. आमकां पळय हिंगा प्रॉब्लम जाता न्हू ह्या डान्स बारांक आनी प्रॉस्टिट्युशनाक लागून. अथॉरिटीजांक आमी खूब बारा कंप्लेन केल्या, जायना जाल्यार आतां लोकांची तिडोक भायर सरल्या. कळंगूट वाठारांत डान्स बार चलोवपी लोकांनी आपणाक पयशे दिवन विकतो घेवपाचो यत्न केल्लो अशें आमदार मायकल लोबोन प्रुडंटाच्या हेडॉनांत उलयतना सांगलें. डान्स बार चलता तसो दुबाव आशिल्ल्यो बिल्डिंगो लोकांनी मोडल्यो. ह्या लोकांक आडोवपाचे आपणे प्रयत्न केले अशें मायकल लोबोन सांगलें. All those dance bar owners had earlier also come to me when I became the MLA with money. They all said that we will contribute every month 25 lakhs to see that these dance bars are kept open and we want your blessing. So आयज लोकांनी कितें केलें, लोकांनी वाजेले and they took law in their hand. It has gone out of my hand. I tried stopping, controlling it. आमदार मायकल कांय गुंडांक घेवन आयलो आनी आपणाक मारून घर मोडलें अशी कागाळ के के सुरेशान केली. हांव एक 12 सुमार आमदार मायकल लोबो आनी एक 10-15 गुंडास आनी एक JCB घेवन येयलो, म्हाजें घर मोडपा लागलो. तेन्ना आमदार म्हणटा मार रे ताका, तेन्ना ताच्या दुसरी गुंडास ताका फाडलो आसलो, ते सगळे म्हणून म्हाका हिंगा हिंगा सगळे कडेन मारलो. प्रुडंटा खातीर ओमकार फळारी. बागा कळंगूटे दर्यावेळेवेले 3 शेक शेनवारा सकाळी जळून गोबर जाले. बॉटल बे, रेड फ्रॉग आनी ला म्युझिक कॅफे ह्या 3 शेकांक शेनवारा सकाळी 6 उजो लागलो. 5 फायर ब्रिगेडींनी उजो आटापा हाडलो, मात तो मेरेन 3 शेक जळून काबार जाले. उज्यात सुमार 80 लाखांचें लुकसाण जाल्ल्याचो अदमास आमदार मायकल लोबो उक्तायता. हो उजो मुद्दाम लायिल्ल्याचो आरोप मायकलान केला. त्या टायमार कितें जालें की हांव येयल्यार सोंग म्हाका चेडे सोंग पावलें हांव, आतां सगळें जाता कितें सांगो आनी कितें उलोवं म्हाकाच कळना. रोखडे 20 मिनटांनी पावले हांगा, कित्याक रोड थंय खोडलेलो आसलो तेन्ना मागीर परतून डायवर्ट जावचें पडलें आनी आमचे 5 गाडयो मारले आमी, 3 शेकां जवळ. उजो कसो लागला आसता ती आतां कशें करूंक शकता आमी, काय सांगूंक शकना न्हू, ते आतां पुलीस इन्वेस्टिगेशन करतले. आमदार मायकल लोबो म्हणटा हो उजो मुद्दम लायला, प्रकरणाची चवकशी जावची म्हूण तो मागता. पार्टनरांनी उजो लायला. कोणें म्हटलें? क्रिस्टीज, क्रिस्टीज ला म्युझिका काफे म्हणून हिंगा इलिगल ब्रॉथेल चलताले, brothel that is a prostitution joint, त्याच्या पार्टनरांनी उजो लायला. The total loss of both the restaurants will be around 70-80 lakhs according to me. दुसरे वटेन कळंगूट वाठारांतल्या डान्स बार आड आमदार मायकल लोबो सोमारा सावन उपोशणाक बसतलो. स्ट्रायक स्टार्ट जाता to stop this dance bars in Calangute. 2 दीस हा गव्हर्मेंटा कडेन करून एक्शन. हांवें सगल्यांक लेटरां दिल्लीं आहा बंद करचें म्हणून. आयज लास्ट रिमायंडर वयतलो म्हाजो, Monday morning I will start hunger strike. प्रुडंटा खातीर श्याम सुंदर फट्टे. घेवया एक विराम.